आणि एक येयलें सो तितूंतल्यान देखून जाल्यार 40 म्हटल्यार तुमी सो उरलेली स्ट्रॅटेजी तुमी आता एक लिस्ट येता Okay. आयले आसतले ऑलमोस्ट. सो टोटल तूं बीजेपी देमसेल्स कितले घालता आमी सध्या आमी 40 मतदारसंघांनी आमी डिक्लेअर केल्ले ओके आणि 7 आमी इंडिपेंडंटांक सपोर्ट करतात आणि 3 आसा ते मोगो. आमी पयले दामूंग एक आमदार म्हणून पळय खूब तेंपा पयले पळयलें नाव आतां प्रेजिडेंट आनी दीस इज एन इम्पॉर्टंट रिस्पॉन्सिबिलिटी बीजेपीन येता पळय तेन्ना इलेक्शनाची म्हणटा ती सो हाव आर यू लुकींग एट दॅट सिरियसली इन 40 50 येतली See, for us, every election means a lot. Every election is a final election. So, looking at all 50 constituency, we want to hit 100% target, and that we will achieve. आणि तातूंत भितर लोकां कडेन वचून ह्या लोकांची सगळीं कामां ते उपलब्धी सरकाराच्यो आनी हे सगळ्याचो लोकां कडेन पावोवपाचो आमचो जो प्रयत्न आसता पावतलो. ज्या भाशेन ऑपोजिशनाचे ज्या भाशेन ह्या दिसांनी चलता आनी ते इज इट इजी म्हणटा तशें दिसता तुमकां बीजेपी ऑपोजिशन आसा ते पळय कसो आसा ते त्या वेळाचेर तो हें करतलो कितें म्हणटा आवाज करपाचो आसा कितें बस करपाचो आसा प्रेसांतल्यान कितें सोशल मिडिया तो करत रावतलो. पण लोकांक खबर आसा न्ही आमचो जो महिला वर्ग आमचो ज्या तरेन केल्ली ती कामां आसतली त्या वटेच्यान तुमी सगळे पळयत आसा एवरी टायम आमी 24/7 लोकां कडेन आसता. हे आतां न्हिदून उठून जागे जाल्ले आसा आनी हें जावं ना तें करूं ना ताजेर फक्त बोवाळ मारता. पण आमी जें कितें केलां तें पयलीं लोकांक सांगतात. आमी आमचो पॉयंट कितें फोकस कित्याचेर आसा आमी जें कितें लोकां कडेन केलां तें लोकां कडेन व्हरून करपाचें आनी तांकां बोवाळ मारतना काही गजाली समजा उरल्या त्या हाजेर ते बोवाळ मारतले. पण शेवटी न्हिदून उठून ते जागे जाल्ले आसात. तांणी लोकांची कामां करूंक जाय, तांणी लोकांची फॉर्मां भरून दिवंक जाय, तांणी दीनदयाळ भरूंक जाय, तांणी आदाराची करपाक जाय, तांणी लोकां कडेन वचून तशें कसलें तरी काम करपाक जाय. लोकांक त्रास जाता पयलीं तेन्ना खंय आसता तर हे लोकूय तांकां पूर्णपणे विटलेले आसा आनी म्हणून तो काँग्रेसीक लोकांनी घरां धाडला.